सगळी उभी रावया आणि मिसाची सुरवातेक आमी गीत घेवया A2 पेज नंबर 1. आमच्या बापा स्वर्गावेल्या तुझी भुरगीं एकठांय जाल्या एकाच मोन्यान एकाच काळजान तुझी मुखार आमी येता एकाच मोन्यान एकाच काळजान तुझी मुखार आमी येता. सगल्यांक तुमकां देव बरो दिसचो. तुमकांय देव बरो दिसती. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमची सोबी आसूं. प्रितीच्या भावां भयणांनो, जायते फावटी आमच्या जिवितान आमी जायतें बरेंपण करता. देवाक दिनवासता तुमचे पासत. पूण केन्ना केन्नाय बरें करून बसून कोण कोण आमकां क्रितीक मारता तेन्ना घडये आमी बरेंपण करपाचें सोडटा. ह्या वेळार उगडास धरुया, जें बरेंपण आमी करता आमच्या खोसियेंसा पासत करता, आमच्या देवा खातीर करता. हें मनान धरुया आनी ह्या मिसाच्या बलिदानान आमी वांटो घेवया. आनी हे पवित्र मिसाचे भेटेन फावो ते बरी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचो आमी उगडास करुया. आनी खंती बरीत काळजान म्हणुया, हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हडलो अपराध. हे पासत बेगीन सुदान सांकवार मरेन सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सत पदवीदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां मोगसून आमकां सासल्यांच्या जिविताक पावूं. आमेन. साद्या काळाचो 19वो आयतार देवाक दिनवासुया, देवाची तुस्त गावया आनी सगळीं बरोबर म्हणुया, महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सोर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखणटा. सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोमिया देवा देवाचे शिले, तूं संवसाराचे पाप काडटाय. आमची काकूट कर. तूं बापाच्या उसव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या संगाती देवा बापाचे मोहिमेक जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. फेर्नांडीस कुटुंबांतलीं जीं कोण मरून गेल्या तांचे पासत तांकां सर्गीचें सूख फावो जावं ह्या मिसाच्या बलिदानान मागुया. आज जीं कोण आपलो वाडदीस मनयतात, लग्नाचो दीस मनयतात, तांचे पासत आमी खेरीत भाशेन मागता. दुयेंत आसलोल्या पासत मागुया. आमच्या नागवाच्या गांवा खातीर, आमच्या गोंया खातीर मागुया.
जायते दोतोर नर्सी हेल्थ वर्कर्स एक कोविड महामारी आड झुजूंक आमकां आदार दितात तांकां देवाची घोटाय मागली. सुद पदवेदारां आनी सासणेंच्या देवा, बापा म्हूण तुका उलो मारूंक आमी धीर घेता. तुजो पवित्र आत्मो आमकां दिवन तुवें आमकां तुजीं भुरगीं केल्यात. ह्याच मोगाच्या आत्म्यान आमची काळजां अदीक अदीक भर आनी अशें तुवें बासायल्लें दायज आमी जोडिशें कर. हें आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो धीर तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणेंच्या सासणांक. आमेन. बसा. राजांच्या पयल्या पुस्तका वेलें वाचप. एलिजा एका दिसाची वाट चलून अरण्यांत गेलो आनी एका रोताम झाडा खाल बसलो आनी आपणाक मरण आशेवन ताणें म्हणलें, सर्वेस्परा, आतां पुरो, म्हजो प्राण काड. म्हज्या पुर्वजां परस हांव बरो न्हय. उपरांत तो आड पडलो आनी झाडा पोंदा न्हिदलो. पूण एका देवदूतान ताका हात लायलो आनी म्हणलें, उठ आनी खा. ताणें सोभोवतीं नदर मारली आनी आपले तकलेशी गरम फातराचेर भाजलोली बाकरी आनी उदकाचें आयदन पडलेलें. तो जेवलो आनी पियेलो आनी उपरांत नव्यान आड पडलो. पूण सर्वेस्पराचो दूत आनीक एक पावट परतो आयलो आनी ताका हात लावन ताणें म्हणलें, उठ आनी खा, कित्याक लांब वाट तुवें चलची आसा. म्हणटोच तो उठलो आनी खावन पियेवन त्या जेवणाचे घोटायेन 40 दीस आनी 40 राती होरेबाक देवाच्या दोंगरार पावसोर तो चलून गेलो. देवाचें उतर हें. आयकोल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. चाकून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. एकदां म्हणुया, चाकून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. सगल्या वेला सर्वेस्पोराक दिनवासतलो. ताची स्तुती सदांच म्हज्या ओठांचेर आसतली. सर्वेस्परा सवें म्हज्या आत्म्याक वडवीक मेळटा. हें आयकून खालत्यांक भोगतलो संतोश. जबाब, चाकून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. म्हजे सांगाती सर्वेस्पराची किर्ती गाजोयात. एका ताळ्यान सोगलीं ताचें नांव वाखाणुया. सर्वेस्पराक हांव आशेन सोडटां. तो म्हाका जाप दिता आनी सगल्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता. जबाब, चाकून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. ताचेर दोळे लावून रावात. तुमी संतोशान मुरगोडटल्यात. तकली पोंदाक घालूंक तुमकां कदीच पडचें ना. तोलदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली आनी सगल्या आकांतांतलो ताका निवारलो. जबाब, चाकून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. तांच्या सेवकां भोंवतीं वेदो घालून
सर्वेस्पराचो दूत तांकां राखून दवरता. चाकून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. ताच्या गोपांत आसरो सोदता तो मनीस बागी. जबाब, चाकून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. बागीवंत पावलून एफेसकारांक बरयलोलें चिटी वेलें वाचप. भावा भयणांनो, देवाच्या पवित्र आत्म्याक दुखेस्त करूं नाकात, कित्याक सुटकेच्या दिसाक ताणें आपल्या शिक्क्यान तुमकां कुणावून दवरल्यांत. सगळीं उंचाबोलाय, राग, क्रोध, चाळयो आनी सगळे तोरेचे खोटेपण सोडून दियात आनी एकामेकाक ताय दोयाळ आनी काकलूटवंत जायात. क्रिस्ता सोवें देवान तुमकां बक्षिलीं, तेच भाशेन तुमी एकामेकाक बक्षात. जशें क्रिस्तान आमचो मोग केलो आनी आमचे खातीर दोमदोमीत परमळाचें देणें आनी आयोदन कसो आपणाचेच देवाक समर्पण केलें, तशें तुमी देवाचे आपुरबायेचीं भुरगीं देखून ताची देख घेयात आनी मोगान जियेयात. देवाचें उतर हें उद्गार. Sorvesporak, soy, sorvesporak. Sorvesporak, soy, sorvesporak. Sorvesporak, soy, sorvesporak. Sorvesporak, soy. सोमी म्हणटा, हांव स्वर्गार तावन देंवलोलो जिवो उंडो. हो उंडो खाता तो सासणाक जिवो आसतलो. Sorvesporak, soy, sorvesporak. Sorvesporak, soy, sorvesporak. Sorvesporak, soy, sorvesporak. Sorvesporak, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जुवावा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. हांव स्वर्गार थावन देंवलोलो उंडो अशें जेजून म्हणलें देखून जुदेव लोक ताचेर गुणगुणूंक लागलो. ती म्हणटाली, जुजेचो पूत जेजू तो होच न्हय? ताच्या आवय बापाय आमी ओळखोन हांव कितें? हांव स्वर्गार थावन देंवलां अशें ताच्यान कशें म्हणुयें? जेजून तांकां जाप दिवन म्हणलें, तुमचेच मोदें फुतफुतू नाकात. म्हाका धाडला त्या म्हज्या बापान कोणाक म्हजेशी ओडून हाडल्या शिवाय कोणाच्यानूच म्हजेशी येवंक जायना. आनी म्हजेशी येतोल्या मनशाक हांव निमाण्या दिसा नव्यान जिवंत करतलों. ती सगळीं देवान शिकयलोलीं मनशां जातलीं अशें प्रवाद्यांच्या बरोवपांनी मेळटा. जी कोण बापाचें आयकतात आनी शिकतात ती सगळीं म्हजेशी येयात. कोणें बापाक देखला म्हूण न्हय, पूण जो देवात हांवन आयला ताणें मात बापाक देखला. हांव तुमकां सोच सांगतां, जो कोण विस्वास ठेवता ताका सासणांचें जिवीत मेळटा. हांव जिविताचो उंडो. तुमच्या पुर्वजांनी ओरोण्यांत मान्ना केलो आनी ती मरून गेली. पूण हो आसा स्वर्गार थावन देंवलोलो उंडो. कोणूय तो खायत जाल्यार मरचो ना. हांव स्वर्गार थावन देंवलोलो जिवो उंडो. हो उंडो खाता तो सासणाक जिवो आसतलो आनी संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव उंडो दितलो तो म्हजेंच मास.
तेन्ना सुदैवा मदीं वाद विवाद जालो. ती एकामेकाक म्हणूंक लागली, अरे हो आनीक आमकां आपले मांस खावंक कसो दितलो रे. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्त. प्रितीच्या इश्टानो, हांव सुरवातेक म्हणटालो, जें बरेंपण आमी करता तें आमी आमच्या कोसियेंसा पासत आनी आमच्या देवा पासत करूंक जाय. हें जोरी तर ना जाल्यार केन्ना केन्नाय आमच्या जिवितांत आमी कोत्ता त्या बरेपणा खातीर आमकां वाखाणणी मेळना तेन्ना आमी घोडे निराशी जातले. आनी आयच्या दिसा आयची वाचपा मनान धरून होच जावन दी आमचो नियाळ. कांय वर्सां फाटली खबर एका कम्युनिस्ट देशांतली. एका कम्युनिस्ट देशांत तुमी जाणात मनशांक स्वतंत्रताय आसना. न्हय म्हूण आपल्या धर्माचो प्रचार करूंक, न्हय म्हूण आपल्याक जाय तशें शिकूंक आनी जाय तें उलोवंक, न्हय म्हूण आपल्याचे व्ह्यूज परगट करूंक. आनी असल्या एका कम्युनिस्ट देशांत आसलो एक क्रिस्तांव तरणाटो. आनी त्या टायमार सोशल मिडिया वा कांय ना. आनी हो तरणाटो ताका खूब वाचूंक जाय आसलें, ताका खूब शिकूंक जाय आसलें. आनी जेन्ना आपल्याक जाय तें ताका मेळनासलें तो क्रितीक करतालो. गव्हर्मेंटाक क्रितीक करतालो, जे कोण शिकयता तांकां क्रितीक करतालो, जबाबदारीचे सुवातेर आहा तांकां क्रितीक करतालो. जेन्ना तो हो क्रिटीक करतालो आनी आपले व्ह्यूज, आपली चिंतना, आपली कल्पना लोकां मुखार दवरतालो, थोडो भोव लोक, थोडे ताचे वांगडी, थोडे ताचे शिकोवपी ताचे बरोबर आसले. पूण चडसो लोक ताचेर एके भाशेन फालां मारतालो. हो बरें करतालो खरो, पूण म्हणटाले थोडे जाण ताका पब्लिसिटी जाय. म्हणटाले थोडे जाण की ताणें पयशे घेतल्यात. गव्हर्मेंटाचे मनीस ताचे आड फॉल्स प्रोपागंडा करताले. घरची ताची ताका म्हणटाली, तूं क्रितीक मारताय गव्हर्मेंटाचेर, तूं क्रितीक मारताय कम्युनिस्ट सरकाराचेर, आनी पळय त्रास पडटा तुज्या भावांक भयणांक, तांकां त्रास करता सरकार, नोकरी मेळना, शिकूंक मेळना. आनी हेका लागून ताका जायते पावटी प्रेजावानूय वेचो पडटालो. पूण जितले पावटी तो प्रेजावान गेलो न्हू, तेन्ना तो कोणाय लागीं उपकार मागोवन यादनिकाक आपोवंक धाडटालो आनी म्हणटालो, म्हाका कुंबसार करूंक जाय. आनी कुंबसार केल्या उपरांत ह्या यादनिका लागीं सदांच ताका म्हणटालो, हांव नोको ह्या प्रेजावांतलो हांव भायर सरतलो जाल्यार घोडे म्हाका नाच करीत ते, पूण म्हाका जाय पातकांत हांव मरोना जावपाक. कित्याक इतलें क्रितीक आसून बरें करून बरेंपण फारीक ना जावं म्हाका फकत घोटाय दिता तो म्हजो जेजू, म्हजो देव. आनी जेन्ना हांव ताका चिकटून हा, पातकाक पयस हा, कोणूय कितेंय म्हणो, म्हजी घरची बसून कितेंय म्हणो, जें हांव कोत्ता तें म्हज्या खोसियेंसा पासत कोत्ता, म्हज्या देवा खातीर कोत्ता. इश्टानो, आज म्हाका खुशालकाय भोगता सांगूंक, जायतीं म्हजे मदलीं भावां भयणां आसात, ते भाशेन आपलें जिवीत जियेता. कोणें बरें केलें, कोणें वाखाणलो, कोणें ना वाखाणलो, कोणें म्हटलें तूं तुज्या स्वार्था खातीर कोत्ताय, कोणें म्हटलें तूं तुजे पब्लिसिटी खातीर कोत्ताय, ताका फरक पडना. कित्याक ती जाणा, म्हजो देव म्हाका हें करूंक आपयता, म्हजो धर्म म्हाका हें करूंक आपयता, म्हजें खोसियेंस हें करूंक म्हाका फुसलायता. आनी थोडीं जाणां आमी आसा जेन्ना आमकां वाखाणणी फावो जायना आमी कोत्ता त्या बरेपणा खातीर, जेन्ना आमचेर क्रितीक मारतात आमी कोत्ता त्या बरेपणा खातीर, आमी बरेपण कोत्ता तें सोडटा. आयच्या वाचपान या, आयचे पयले वाचप राजांच्या पुस्तकांतले वाचप आनी आमी आयकोता खबर एलिजा प्रवाद्याची. एलिजा प्रवादी खऱ्या देवाचो प्रवादी आसलो. एक टायम, कठीण टायम इस्रायेल पोरजेच्या जिवितान तांचो राजा आसलो, एक ताचें नांव आहाब. आनी ह्या आहाब राजाक न्हू ताचे लागीं निर्णय घेवंक जायनासले. आमी इंग्लीश भाशेन म्हणटले ही वॉज स्पायनलेस. ताची राणी आसली जिजबेल, जी सगळो हुकूम चलयताली. तो राणी सांगता तो कोत्तालो. आनी ही राणी ताची जेजबेल ती भक्त आसली बाल, कुड्या देवाची. लोकांक, इस्रायेल पोरजेच्या लोकांक इनाम दिवन, फुसलावून, धमक्यो दिवन ती बालाची भक्ती करूंक ओडून वताली.
आनी तेन्ना एलिजा प्रवादी खऱ्या देवाची खबर लोकांक सांगतालो आनी कितें परिणाम ताका इजिझाबेल राणी मारून फुडें सरता आनी पळून वेता एलिजा प्रवादी ओरोण्यान पावता एके फाटी राणीचे मनीस येता मारपाक ताका दुसरे फाटीच्यान बुकेन फडफडटा आनी तो देवाक उलो मारता ताची चित्रां म्हजे आनी तुजे भाशेन केन्नाय जाता तो ही जाली आसलेली हांव बरें कोत्तां आनी पळय म्हाका पळोवन वेचें पडटा जेवंक बसून कांय ना आनी काय बरें आयचे पयले वाचप सांगता आमकां देवान आपल्या आंजांक धाडून एलिजा प्रवाद्याक जेवण दिलें म्हूण हें तें म्हणटा पळय तें जें हांव बरेंपण कोत्तां तें म्हज्या खोसयेंसा पासत कोत्तां म्हज्या देवा खातीर कोत्तां आयचे दुसरें वाचप बागेवन पावलून एफेसकारांक बरयल्ले चिटींतलें वाचप आनी बागेवन पावलू एक सोबीत सुंदर वड म्हणटा बी इमिटेटर्स ऑफ क्रायस्ट क्रिस्ता भशेन तुमी जायात आनी म्हणटा एके वाटेच्यान हा कुण्णाटकाय राग विंगास दुसरे वाटेच्यान हा भोगसणे बरें करप मोग आतां तूं कितें विचून काडटलोय तुजेर दवरलेलें आहा कित्याक तूं बावतिजम घेवन क्रिस्तांव जालाय आनी क्रिस्तांव जावप म्हळ्यार क्रिस्ता भशेन जावप वी हॅव टू इमिटेट क्रायस्ट आतां म्हजें आनी तुजें पळोवया बरेंपण कोत्तलें हांव वो खुण्णाटकायेन बरोवन विंगासान बरोवन बरेपणाच्या आड वेतेल्या आनी आयचें शुभ वर्तमान 26 जुवांवाच्या शुभ वर्तमानाचो जेजून व्हडली बिलाग केली 5,000 वयर लोकांची बूक मारली मागीर तांकां कुडीची बूक मारून ओतम्याची बूक मारली सांगोन हांव जिविताचो उंडो आतां लोक गुणगुणूंक लागता आनी म्हणटा पयलेलें तांणी अनुभवलेलें तांणी कितें म्हूण ताणें पोटाची बूक मारल्या ताणें येद्दे व्हडली शिकवण आमकां दिल्या आमी ताका वखना ताची घरचीं आमचे बरोबर रावना तर हें म्हणून जें कितें जेजून बरें केलेलें तांचे कुडी वाटेन तांच्या ओतम्या वाटेन इजी कशें घेता ताचेर एके भाशेन फालां मारतात आनी जेजू निराशी जाता काय बरें करपाचें सोडटा काय ना इश्टानो समज दिता तांकां आनी समजणी दिवन म्हणटा पळयात तुमच्या पुर्वजांक देवान ओरोण्यान जेवंक मान्ना दिलो आनी हांव तुमकां जिविताचो उंडो कहो महाच दिता जो कोण म्हाका शेवता वो म्हजेर बाबाट दवरता ताका ओतमीक मरण केन्नाच फावो जावचें ना इश्टानो आज जेन्ना ह्या विशयाचेर आमी नियाळ करता तेन्ना थोड्यो वस्तू आमच्या जिवितांत पयली सुवातेर पळयात कितलें बरेंपण तुमी कोत्ता फामिलीच्या मळार समाजीक मळार शिक्षणीक मळार धर्माचे वाटेन कितलें बरेंपण आहा पूण हें बरेंपण कोत्ता आसतना न्हू सदांच तुमच्या खोसयेंसा पासत करूंक ते वावरात तुमच्या देवा पासत ते करूंक वावरात अशें जरी तर आमी केलें त्या तरणाट्या भाशेन आमी जातले ताची घरची पासून ताका फालां मागताली कोण म्हणटाले तो पब्लिसिटी कोत्ता कोण म्हणटाले ताचेर फॉल्स प्रोपागंदा करून ताणें पयशे घेतल्या पूण तो फाटीं सरलो ना कित्याक तो जाणा आपूण कित्याक लागोन हें कोत्ता पळय तें अशें करून हांव आनी तूं वावरुया सोंपें ना मनशां आमी सगल्यांक आमकां एक वर्ड ऑफ एप्रिसिएशन जाय सगल्यांक आमकां जें बरेंपण आमी कोत्ता ताचे बसत कोणें तरी बरें तूं कोत्ता अशें म्हणलेलें जाय पूण हें जरी तर येयना आनी बरेंपण वाखाणणी येवचे सुवातेर क्रितीक येता बंद कोत्तलो काय हांव बरेंपण करपाचें पळयात इश्टानो बरेपणांतल्यानूच ह्या समाजांत आसलेल्या वायटाक आमी उणें उणें करूंक शकता जेन्ना बरेंपण वाडटा तेन्ना वायट उणें जाता आनी हातून म्हजो आनी तुजो सहकार जाय जरी तर हांवें क्रितीक आयलें कोणें नांव वाखाणलो कोणें नांव पिड्ड्यार केलें म्हूण बरेंपण करपाचें सोडलें घडये हें वायट वाडत वाडत वचप आनी जायते फावटी म्हाका कोण कोण विचारता फादर पळय हांव देवा पासत वावुरता पळय हांव बरेपणा खातीर वावुरता म्हाका कसलो आदाव ना म्हाका कसलो हिडन आजेंडा ना म्हाजो तरी आसतना म्हाका कित्याक बरें जायना एलिजाची खबर सांगल्या आतांच एलिजा कोणा वायटा खातीर वावुरतालो काय
एलिशा खऱ्या देवा खातीर वावुरतालो आनी धांवून पळून वेचे पडले. विचारूंक जाता काय म्हज्यान देवाक कित्याक हें घडलें काय म्हूण दुबाव विरीत विचारूंक जाता. आदल्या कोरारान एक पुस्तक हा जोबाचें पुस्तक आनी ह्या जोबाच्या पुस्तकांत जोब विचार कोत्ता देवाक हांव एक बरो मनीस कित्याक हांव सोंसता. जेरमियस प्रवाद्याचें पुस्तक हा जेरमियसाक देवान विचून काडलेलो कोण आयकोना जेरमियसाक. आनी जेरमियस रातभर देवा लागीं विचार कोत्ता तूं म्हज्या शिरांनी रिगलाय आनी तुवें म्हाका फसयलोय कित्याक म्हूण तुवें म्हाका आपयलोय तुजो प्रवादी जावन. विचार करूंक जाता इश्टानो, पूण जें आमकां बरेंपण करपाचें कार्य दिलां तें सोडूंक जाता ना. कित्याक पयचे भशेन देवान एलिशा प्रवाद्याक भुक्ताची मारली आंज बोडव्यांक धाडून म्हाकाय आनी तुकाय बरेंपण जरी तर म्हाजें इंटेन्शन सारकें हा तें चालूच दवरूंक तो घोटाय दितलो. आनी शेवटाक पळयात जायते फावटी न्हू आमचे सरभोंवतणी भुरगीं आसात, तरणाटीं आसात, आमची जावं आमच्या वाड्यांतलीं जावं आमच्या गांवची जावं हांव शिकता त्या स्कॉलांतलीं जावं. ह्या भुरग्यांक आमी बरेंपण करूंक शिकोवंक जाय आनी फुसलावंक बसूंक जाय अशें म्हणटलो आसलो. 5-6 दिसां फाटली खबर, आमच्या गांवच्या सुमार 15 सुपुल्ल्या भुरग्यांनी आपलें रगत दिलें. सिरोलॉजिकल सर्वे कोत्तालो गव्हर्मेंट ह्या कोवीड दुयेंसा आड थोडो भोव कंट्रोल कसो हाडूंक जाता तें पळोवपाक सुपुल्ल्या भुरग्यांनी तांच्या आवय बापायनी तांकां सांगलें, तांकां प्रोत्साहन एनकरेजमेंट दिलो आसतलो अशें करूंक. आतां हीच भाशेन बरें करूंक आमच्या भुरग्यांक आमच्या तरणाट्यांक शिकोवया. आनी जरी तर भुरग्यापणांतल्यान तांकां संवय जाली, तांकां एके भाशेन हॅबीट जालें बरें करपाचें, फाल्यां कोण क्रितीक मारूं, फाल्यां कोण फालां मारूं, फाल्यां कोण नांव तांचें पिड्ड्यार करूं, बरें करपाची तें सोडचें ना. आनी घोडी उगडास कोत्तेली, तुजो उगडास कोत्तेली, म्हजो उगडास कोत्तेली आनी म्हणटली आमच्या आवय बापाय आमच्या वडिलांनी आमकां बरें करूंक शिकयलां. तुवें कितें म्हटलें जाल्यार हांव बरेंपण करपाचें सोडटलों. इश्टानो, आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त सदांच बरेंपण ताच्या जिवितांतलें व्हांवलें तो उंड्या सोऱ्याच्या रुपान आतां ह्या आल्तारार येतलो. ताचे लागीं मागुया, सायबा म्हज्या कोसियेंसा खातीर, म्हज्या देवा खातीर सदांच कितेंय सोर भोंवतणी घडो बरेंपण करूंक तूं म्हाका आदार दी. अशें जावं. उबी रावया. सतमानता देवाक, सत पदवेदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वी विचार असणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुत्रा आमच्या सुमिया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवी साबालो आंकवार मारी तांय सलमलो पोस पिलाता कावतणें कोश्ट सोंसले ताका गुरसार चडलो तो मेलो आनी ताका आनी पिलो तो मेल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जीवन जालो स्वर्गात चडलो सूर पदवेता देव बापाच्या उजव्याक बसलाय तुयतांची बी आनी मेल्याची मुसबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सोबे भोवतणचो एककार पातकाचे बसणे कुडीचे जेवणपण सस्नाचे जिवीत आमेन. ह्या वेळार आमच्यो गरजो आमच्या बापाक आमी उबारल्या. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपल्या हिंडाची मोगान सेवा करतना जायत्या प्रस्नाक आनी आडकुळींक फुडो करचो पडटा. असल्या वेळार तांणी देवाचेर आपलो पूर्ण बावा दवरून बापा लागीं मागुया. दयाल बाप्पा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकलूत कर. सरकारी मनशांनी जेजूचे शिकवणे प्रमाणे स्वतान नितीन आनी मोगान आपलो राजकोणीक कारभार चलोवन आनी ह्या वरवीं आमचो समाज नवो करून बापा लागीं मागुया. दयाल बाप्पा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकलूत कर. जेन्ना एका मनशाक बोनकोण फावो जाता तेन्ना ताचे जिवितांत निराशी जाता. असल्या वेळार
जेजूच्या मासा रक्ताची घोटाय घेवन बापाच्या मोगाचेर नियाळ करून तांणी आपल्या जिवितान शांती समाजान हाडल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. नोयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकूट कर. बोनकोणीन वावर कोत्तल्या तशेंच प्रिझन मिनिस्ट्री गोवा ह्या व्हॉलंटियर्स तांणी आपली सेवा जेजू भाशेन काल्तिकायेन आनी लावणिकायेन करून बापाची कृपा आनी बळ तांकां मागुया. नोयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकूट कर. सोद पदवेदार देवा बापा, ल्हानवीक मनान आनी खालत्या खालसान कांय आमच्यो गोरजो आमी तुजे मुखार दवरल्यात. तुजे येवजणेन त्यो आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. दाना त्वेरेच्या वेळार आमी गीत घेवया C38 पेज नंबर 44. मोचे हात घे, मोचे पाय घे, स्वीकार कर रावता कौशेर. तुझो मोहिमा गोरगोट करून शुभ खबर सगळ्यांक दिवून. तुकाच बापा सोडमोचे दिता तुका हेकालें. तुकाच वंता सोडमोचे तुझे स्नेह म्हज्या बाबा भयणनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोद पदवेदार देवा बापा मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान प्रमाणाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्फोड मानून घेवं. सर्वेस्पर आमच्या बापा, आमी तुका भेटोवची देणी तुजे काकलुतीन तूंच आमच्या हातांत घालताय. तुजे पदवेन ती बदलताय आनी आमचे सोडवणीचो संस्कार करून आमकां दिता. तर प्रसन्न जावन आमच्या हातांतली ही देणी तूं मानून घे. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सत पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सर्वकाली आनी सर्वथाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जोल्मान दिलो आमकां ताणें जोल्म नवो जिवीत नवें. आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं सडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवंतपणान जिखल्या आमा समेस्तांक जिवीत सासणांचे. आपल्या मोहिमेबोन सर्ग प्रवेशा वरवीं उकडली आमकां दारां सर्गीची. देखून आतां सगल्या देवदूतां आनी भक्तां संगती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Puvit, puvit al barazo, sorves por tu. Sorgani sosar bona, tuja voivova. Un sorgito casoi, un sorgito casoi. Sorgito casoi, soi, o sorgito casoi. Sorves moraci navi, etata casoi, o sorgito casoi, o sorgito casoi. बापा, खरोच पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता.
जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलीच कुशेन कोश्ट मरण सुसूक विच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन बसून तो मोडलो. तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणे, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें खास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणे, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतले पियात. ही म्हज्या रोगताची कास, नव्या आनी सासनीक कोराराचें रोगत. पातकांचें बोगसोने मेलच्या तुमचे बसो आनी सोमेस्त मनशां बसो तें भारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक कोरात. Pavardaco gut purgotuja. Sumia Jesu, ami odjogata, ani considre pietà. Dicles faudi, tu voi bovan Jesu, ami tuci moron purgota. बापा जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची खास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सवेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोवली बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत पाडूय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भवा भयणाची आनी खेरीत भशेन फेर्नांडीस कुटुंबांतलीं जी कोण मरून गेल्यान तांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पुरजुलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची आज आपलो वाडदीस समारंभतेल्यांची, लग्नाचो दीस मनयतेल्यांची, दुयेंत आसात तांची, सायला भटान आनी पिंपलवाडो सॅक्टर 3 रावतल्या सगल्यांची, आमच्या नागवाच्या गांवची, आमची गोंयची दया आनी राखण कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरे देवाचे माय संगती, तिचो पोती बागयोन सुसे, बागयोन धर्मदुतां आनी सर्वकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू संगता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सदपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक आमेन. आमच्या सडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज समका येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारात जावं. आमचो दिसपट्टो एक रास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळेन पूण दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो मातशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणे, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजपोत चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. सुम्याची शांती
सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिले संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाची शिले संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाची शिले संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शिरी संवसाराचें पाप काडटा ती. शिरेच्या जेवणाक पयल्यान ती सगळी सुवात. सुमिया तुवें मोचे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली. जायतीं आमची भावणां युट्यूबाचेर ह्या मिसांत वांटो घेतात. तांचे बसत हे ओतमीक कम्युनियाचे मागणे करुया. म्हज्या जेजू, मोच्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सद्दां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू. आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमोली मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूं आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां. आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटां. तुजे सरशिल्लो कडसरूंक म्हाका कदींच निर्मुनाका. आमेन. प्रार्थुया. मोगाल बापा, तुवें संस्कारलोलो क्रिस्त प्रसाद आमी आतांच घेतला. ताचे वरवीं आमकां थारोण मेळूं आनी तुज्या स्वताचो उजवाड आमी थिरायेन जियो. हें आमी मागतां आमच्या सुमया जेजूचे नांवी. आमेन. मातशे बसात. इश्टानो, जायत्या तेंपान आमी आमचे फिरगोजेंत मिसां भावार्थ्यां खातीर पोत्तून सुरू कोत्ता. देवाक दिनवासुया आनी देवान आमकां राखची आनी सांबाळची म्हूण मागुया. पयलीं आमी 2-2 सॅक्टर घेवन सुरू करतले, मागीर पळयतले. पूण सदांच आमच्या गांवांत सिट्युएशन कितें आहा तें पळोवन आमी पावल मारतले. ह्या निमितान दिनवासता सायलाबाटांतल्या आनी पिंपलवाडो सॅक्टर 3तल्या जबाबदाऱ्यांक आनी वाड्यांतल्या भावां भयणांक बरे भशेन ह्या मिसांत वांटो घेवंक तांणी आमकां आदार दिलो. फुडल्या आयताराक हे भशेन मिसां आसतली. 14 तारखेर सांजचे संडे एंटिसिपेटेड मीस पिर्णी आनी कास्तेलवाडो सॅक्टर 2. 15 तारखेर सकाळीं 6:30 वाजता कास्तेलवाडो सॅक्टर 1 आनी माउंट मेरी. त्या मिसाचेर नव्या कोणसांचेर आमी आशिर्वाद घालतल्या. 15 तारखेर आगोस्ताचे 9 वरांचेर जीं भुरगीं मायाचे पयलो कोमिन्यांव घेवची आसलीं तांचो पयलो कोमिन्यांव जातलो. त्याच दिसा 15 तारखेर आगोस्ताचे सांजचें एक मीस आसतलें 5 वरांचेर. कोणें येवंक दिसता तांणी येवचें. फाल्यां तावन 9 तारखेर आगोस्ताचे सोमारा दिसा तावन सकाळीं 6:45 दिसपट्टी मीस आसतलें जे भशेन आमचें जातालें ते भशेन. कोणेंय ह्या मिसाक येवंक जाता. कोणाचें दुखाचें मीस आहा म्हयन्याचें, पयल्या वर्साचें, 3ऱ्या वर्साचें, तें 7:45 वा 8 जातलें. जी कोण सप्टेंबराच्या आनी ऑक्टोबराच्या म्हयन्यान लग्न जावची आसात
तांणी इगोर्जेन येवन आपले प्री नापशल इन्क्वायरी फॉर्म बोचचे संदी घेता आनी ह्या वेळार थोड्या आमच्या भावांक आनी भयणांक हांव दिनवास सोडूंक सोदतां. कोण ती पळयात, गेल्या आयतारा दीस हांवें एनावन्समेंट मारलेलो, जायत्या जाणांनी युट्यूबाचेर मीस पळयलां आसतलें, जी प्रॉपर्टी आमची मिझरी दिया म्हणटा पळय ती, जी खोडताली पंचायती खाल पडटा, तातूंत कोणें भितर सरोन आनी एक वाट केलेली. ती वाट बंद केली, पूण तरी करून आजून पासून धाकटे मोठे प्रॉब्लम आहा. आतां ते सुटावे जावपाचे आहा. तर 2 दीस फाटीं जेन्ना गरज पडली, थोड्यांक हांव जाणां उलो मारलेली जाल्यार सगळीं तुमी येतली आसली म्हूण, पूण कोविडाच्या टायमार आहा आनी म्हाकाय खोसी आसना तुमकां उलो मारूं. पूण थोड्या जाणांक हांवें जावं फाब्रिकाच्या मनशांनी जावं उलो मारलो आनी हे बरे मनाचे मनीस तुमच्या नांवान आयले आनी तांणी थोडे आमी कितें उलोवपाचें आहा तें आमी उलोवन थिंगा काडलें. मागात हो आमचो प्रश्न बेगीन सुटावो जाल्या प्रमाण आनीक हे आमच्या भावांक आनी भयणांक जी कोण आयिल्लीं ते दिसा तांकां तुमच्या नांवान दिनवासता. ह्या सुमारान तुमची मोगाची भेट इगोचे खातीर माजिलवाड्यांतल्या एका भावांक दिल्यात 14,500 रुपया, माजिलवाड्यांतले एके भयणीन दिल्यात 5,000, सायला भाटांतले एके भयणीन दिल्यात 15,000. तुमच्या नांवान तांकां दिनवासता. सुकूर सायबिणीचे विनवणेन देवान तांचेर, तांच्या कुटुंबाचेर, वावर धंद्याचेर भरपूर भरपूर आशिर्वाद घालचो. उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आनी सत पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाची बोध उपकार. आतां जेसूक आमच्या खालसांनी शेवतना आमी गीत घेवया D11 पेज नंबर 53. Jesus.